Welcome to the Garden of Glory. Peace be with you. Welcome to today's Mass readings and reflection. This is to help you listen, prepare, and practice before attending tomorrow's Mass. The readings will now be proclaimed in Konkani. भाग्यवंत जुवांवाचे पयले चिटीवेलें वाचो. म्हज्या अपुर्बायेच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग म्हळ्यार देवाक करचोच आनी जो कोण मोग करता तो देवा थावन जल्मला आनी देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची वळख मेळूंक ना. कित्याक देव म्हळ्यार मोगूच. आपल्या एकाच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापें जालें. हांव मोग म्हणटा तो हो. आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केलो तो. आमचीं पातकां नाटाक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलो तो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परां सरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोरचेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परां सरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. पर्वतांचेर लोकांक शांती उपजूं. दोंगरांचेर तांकां न्याय नीत मेळूं. नितीन तो दुर्बळांक राखूं आनी गरिबांच्या भुरग्यांक निवारूं. जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परां सरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. ताच्या काळार वस्तुलीं प्रमाणीकपण आनी शांती. चोंद्रीम आसोसोर शेकान शीक तीं तोपतलीं. एका दर्यातावन दुसऱ्या दर्यापर्यंत, न्हंयचे देगेरतावन पृथ्वीच्या शिमापर्यंत चलतली ताची राजवट. जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परां सरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. उद्गार. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक सर्वेस्परान म्हाका धाडला. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून होड्यांतलो भायर सरतना पुस्कळ लोकांचो जमो देखलो आनी गवळी नासलोल्या शेळयां परी आसलीं देखून तो तांकां चुरचुरलो आनी तांकां सोबार वस्तू शिकोवंक लागलो. चड वेळ जालो म्हूण पळयोवन ताच्या शिसांनी लागीं येवन म्हळें, ही स्वात एकसुरी आनी जोबोर उशीर जालो. लागशिल्ल्या नोगरांनी आनी ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवचे खातीर तांकां धाडून दी. आनी परतीपाळून ताणें तांकां सांगलें, तुमीच तांकां जेवंक दियात. आनी ताणीं म्हळें, तर वचून
₹100 रुपयांचे उंडे घेवन आमी तांकां खावंक दिवचे होय. आनी ताणें तांकां विचारलें, तुमचे कडेन कितले उंडे आसात? वचून पळयात. आनी चवकशी करून तांणी सांगलें, 5 उंडे आनी 2 माशल्यो. सगळ्यांक चोंब्यांनी हिरव्या तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायात म्हूण जेजून तांकां फर्मायलें. आनी 100 आनी 50 जोंब्यांनी तीं कुशीन बसलीं. तेन्ना 5 उंडे आनी 2 माशल्यो हातांत घेवन स्वर्गाक दोळे लावन ताणें आशिर्वाद घालो आनी उंडे मोडले आनी तांकां वांटूंक आपल्या शिसांकडेन ते दिले. तशेंच 2 माशल्यो सगळ्यांक वांटल्यो आनी सगळीं जेवून दादोशी जालीं. उरलोले कुडके तशेंच उरलोल्यो माशल्यो एकठांय करून तांणी 12 कोरोण भरले. जेवलोल्यांतले दादलेच 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. नियाळ तुमीच तांकां जेवंक दियात. मार्क ओवेसोर 6 वळ 30 आनी 7. नियाळाक आदार. उदार मोनान दिता ताका देव उपोट देण्यांनी भरता. तशेंच 2 कोरिंथकारांत 6 7 वळींत आमकां मेळटा, जीं कोण हास्या तोंडान दितात ताचो देव मोग करता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू व्हड उरपणजीक पळोवन चुरचुरता आनी तांकां शिकोवण दिता. दुसरे वाटेन शीज उचांबळ जातात, कित्याक उशीर जाल्लो आनी लोक भुकेन आसलो. देखून लोकांक घरा धाड म्हूण ते जेजूक सांगतात. पूण जेजू तांकां म्हणटा, तुमीच तांकां जेवंक दियात. आनीक 5 उंडे आनी 2 माशल्यां वरवीं सगळ्यांक कुडी आनी आत्मीक वाटेन दादोशी करता. देवान आमकां गिरेस्तकाय, गूण आनी जायत्या देण्यांनी भरल्यांत. तें आमी दुसऱ्या सवय वांटूंक, गरजांक आदारांक पावंक गरज. तशेंच जायते बरे देखणार सोशल वर्कर्स, NGO समाजांत जातल्या वायटाचेर आपलो ताळो उबारतात. तांकांय म्हजो सांगात दिवंक गरज. जेजू आमकां आयज जबाबदारेची मनशां जावंक उलो मारता. दुसरो करतलो म्हूण ओगी रावचे बदलेक म्हजो आदार आनी ताळो उबारून दुसऱ्याच्या गरजांक पावुया. सर्गींच्या बापा, समुदायांत, फिरकोचेन, समाजान कसल्याय वावराक आखुशेन जबाबदारी घेवन फुडें सरूंक आमकां सगल्यांक बऱ्या मनाची मनशां कर. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. Dev baren koro.